social activist Walter Lobo exposed BJP government on his social media page and give details of candidate who is standing for Lok Sabha election. Lobo appealed to the Karyakarta of BJP, Congress and RG party to watch this video and decide whom to vote. गुड इवनिंग माझे गोंयकार वोटर जावं तुमची खंयचेय पार्टींतले जाल्ले जाल्यार बाबा तुमकां खबर आसतली ह्या गव्हर्मेंट कसलो हॉरेबल आनी टेरेबल जाला पळय तो पेट्रोलाचें सोड गॅसीचें सोड फूड आयटम्स सोड सगळें दोबरात जालां अनवॉन्टेड प्रोजेक्ट्स नाक काडलेले प्रोजेक्ट आमचे तकलेर मारल्या आनी येयल्लो दीस आमी प्रोटेस्ट करीत हा वोट मारला कोणेन आमी न्हूत आमचे ते आयकना मागीर आमकां कोर्टान वयचें पडटा आनी देव पावलो आमकां कित्याक ते कोर्टाचे पळय हायकोर्टाचे जुईस हा ते आजुनी सारके हा आमचें उदक तेणी विकलां कोळसा तो धुल्ल्यान आनीक कितके जाण मोत्तेले ते आमकां खबर ना आमचे सगळीं भुरगीं डिग्री घेवन कुसतात घरा कडेन जॉब ना तांकां ड्रग्स म्हणटा ते फूल पावर चालू हा कॉलेजींनी इस्कॉलांनी पासून पावलां आनी बोगर रातचे थोड्या गांवांनी म्युजीक वाजोवन लोकांचो कान फोडून आमकां जॅम पासून काडूंक दिना चेडयो बोत आहा इस्पा म्हणून कितें केलां तितून आनी डान्स बारांनी चालूच आहा एकलो स्वामी येयलो कालांगूट तो थायलंड म्हणून सजमलो ही मिनिस्टर हिटलर जाल्या सापडले की ना चोदता ते वयल्यान मरे धमकी दिता आनी काय सोंता मरे लोकांक ते एकलो कापतलो म्हणटा आनी एकलो गोत दामतलो म्हणटा बायलो आनी धाकटी भुरगीं रेप जायत हा एवरी 15 days आहात काणी सिद्धी नायकाक कोणेन मारले रे आनी रेप केलें ती आजुनी खबर ना ह्या सरकाराक येयलेली वस्त हा ती अदानीक आनी अंबानीक विकलेली हा आनी कोण पळय विकिना तेजेर घाल्ल्यो ईडी आयडी CBI आनी कसले डिपार्टमेंट हा ते तेंचेच जाल्या तेंचेर रेड घाल्ली आनी काडलें तेंचें हें तुमचें जातलें गोंयकारांनो बायलांक गँग रेप केलेली हा तेंच्या भुरग्यांक पांयांक धरून ती तोकल्यो मारून मेनू भायर काडलेलो हा आनी मागीर ते रेपिस्टांक हे आर घालता मरे कॅन यू बिलीव दीस गोंयकारांनो सोत मनशाक पब्लीक सेक्टर पळय कंपनी घोडून दवरलेल्यो काँग्रेसान त्यो सगळ्यो विकल्यो तेल म्हणना काय रेल म्हणना काय एअरपोर्ट म्हणना काय सगळें काडून एकल्याच मनशाक दिलां सगळे रूल बॅन करून बँकींतले कितके हजाराचे क्रोड पळय गेल्ल्या ते वद्दे पावल्या आनी वद्यांचो ही लोन माफी केला शेतकारांक कांय ना नुस्तेकारांक कांय ना 10,000 20,000 crores घेशी सुटलो हितून शेतकार पळय हा तो जीव दीत हा आनी कोण पळय प्रोटेस्ट करता तांकां मारीत आहा दिल्ली आर्मी मरत आहा बॉर्डरीचेर आनी तेंच्यो बायलो मणिपूर पुलिसी फुडल्यान रेप जाता आनी हांकां कांय खबर नाही मागीर कोविडाच्या टायमार कितकोच लोक मेलो कितके हजारभर मिलियनभर लोक घरा चलोवन वयतलो घरा मारोया म्हणून अरे येदी व्हडली मिलिटरी आसतना हांकां मरे ट्रक भायर काडून हांकां घरा पासून पावोंक ना आनीक लोक मेले हॉस्पिटलान ऑक्सिजन नासलें म्हणून गोंयान 2 लाखाचो पळय व्हेंटिलेटर मेवतालो तो 8 लाखांक ही बील केले आनी तोय गरिबांक मेळोंक ना मागीर लोकांनी वॅक्सीन म्हणटा पळय तें गेल्लें आनी मागीर कळलां की ती कंपनीन
वॅक्सिन दिवपाक सप्लाय करपाक सरकाराक तेणीन ही 50 crore दिलेले आनी आतां आनीक खबर कळल्या ते वॅक्सिना सारकें ना आनी लोक हार्ट अटॅक जावन भुरगे लोक मरतात म्हणून पळय रे सरकारा हें सगळें आमी सोंसलें पूण सगळ्यान मरे पाड पडलेली वस्त पळय तुमी गोंया हाडून सोडली न्हू कम्युनल वायलन्स धर्मांक आनी धर्मांक तुमी उजो घाल्लो इगोज्यो मोडल्यो पुरीस मोडले सांगलें कितें जालां तें पळयलां तुमी इल्लीगल स्टॅच्यू घालून सीएमान कांयच करूंक ना तेच्या भायर तो सांगूंक लागलो आपूण म्हणूंक लागलो टेम्पल बांदतलो पुर्तुगेजींनी मोडल्या पळय ते आनी आमी रोडार मोरोत हा बुराक पडल्या म्हणून आनी स्पीड ब्रेकर पेंट जावंक म्हणून त्या हांव कोत्तालो आनी एकलो निलेश गोलतेकार कालांगूट बरी तासले बुराक आनी पेंट मारीत आहलें आनी आमी इतके उलयता म्हणून आनी प्रोटेस्ट करता म्हणून मागीर मरे केसी फेक केसीस आमचेर घालप एक्टिविस्टाचेर घालप आनी प्रोटेस्ट करता तेंचेर घालप कोणाक आमी वोट मारचो इलेक्शनाक हांवें आतां तुमकां सरकाराची कर्मां सांगलीं बीजेपीची आतां काँग्रेस हा आनी आरजी हा आयका रे सगळे पयले बीजेपी वोटर तुमकां सिलिंडर गॅस पेट्रोल भाजी सोय मेवता ना मरे फाल्यां तुमचे चेडूं तर रेप जालें सिद्धी नायका भाशेन तुमकां न्याय मेवतलो ना मरे तुमकां कितें तुमकां रिलिजियस टेंशन जायें ओ तुमकां तुमच्या भुरग्यांक डिग्री काडलेल्या भुरग्यांक काम जायें आनी सुशेग जावो चिंता रे बाबा ह्या सरकारान पळय आमच्या सगळ्यांचें तुमचें पाड घातलेलें सरकार मरे खंयच्याच तुमच्या समाजाक ना सरकार जाला भिंगटांकाराचो दिल्ली समाज जाला रे दोरोमूय लागना भिंगटांकार दिल्ली समाज जाला पयशे घे कितेंय कर गोंयांत येवन ताच्या मनशांक कितें म्हणटा जाणा मरे तुमी पळयलां कितें जालां पळय तें बीजेपी इज नॉट बीजेपी एनीमोर इट इज फूल ऑफ काँग्रेस काँग्रेसांतले चोर सगळे बीजेपीन गेल्या तुमच्या कार्यकर्त्यांक काडल्यान कुशीक दवरल्या द आयडियलिस्ट people who are working for this party cannot be seen anymore. दोगाणांनी मरे दिल्ली हायजॅक केल्या पार्टी वाजपेयीचे थिंकींग काडलां धोब्यान घातलां तुमकांय वगत येयलोलो हा तुमचे पार्टयेक सारकी उबी करपाक काँग्रेसाक वोट मारपाक आतां आरजी सपोर्टर चडशे मरे भुरगे यंग सारके फ्रस्ट्रेटेड जाल्या आनी रायटली सो कित्याक काम ना धंद्याकय कांय आदार ना रेंट अ कार टॅक्सी कोणेन खंय गाडो घाल्ला कोण भाजी विकता तुमकांय अटॅक केला सरकारान तुमी मरे आजी सपोर्टर पळय पळयल्या न्हू आतां हार्डस्ट वर्कींग सपोर्टर्स आनी तुमच्या बॉल्सांतले पयशे तुमी मोडल्या पूण तुमकां खबर ना की तुमचे लिडर बीजेपी बारी बसल्या 100 फावटी सगळे पळय कोण आहले गोंयचे झोगणी केलेले त्यो पार्टी एकामेकाक मुठी पासून मारलेले मनीस सगळे एकठांय एका स्टेजीर येयले हे सरकाराक भायर उडोवपाक पूण तरी आसतना तुमचो लिडर आपुणूच जिखता ही आतां 99% पळय हा
सपोर्टर रे आ तुमकां ही कांय खबर ना गठबंधन पळय केला बीजेपी बारी तुमच्या लिडरांनी आनीकूय तुमकां सोजमोन येयना हें पार्लमेंट इलेक्शन दिल्ली रे वचपाचें एसेंब्ली न्हू पणजे आनी पार्लमेंटान वचोन कांयचें कांय कितेंय उलोवंक जायना रे थी तें सोडून घाल मागीर तुका नेटूय जाव तुजे पाटयेचो यू नीड अबाउट 100 सीट्स टू इवन ओपन युअर माउथ तुमी 2 सिटां घेवन कितें करतले रे येयले पासून जाल्यार आतां तुमी शुअरली जाणा तुमी जिखोना म्हणून बोथ सीट्स यॉल विल बी नंबर 3 तरी आसतना बसोंक सोदता म्हणजे शुअर शॉट बीजेपी पत्तो येयलो आनी हें चड करून आतां खूब जाण लंडनचे फायनान्सर आनी सपोर्टर तुमकां सोडून गेल्या येयलो तुमकां बी टीम म्हणटा कोण चोर म्हणटा कोण हें म्हणटा बरें आहा पॉलिटिक्सान सगळ्यांक गाय सावता पूण आजून पासून एकलो कॅन्डिडेट सांगता 22 लाख म्हणटा मोडले बेंटो सिल्वा तेच्या टायमलायनाचेर आहा 22 लाख म्हणटा मोडले बायल म्हणजे सारकी बेजार जाल्या म्हणटा आनी हेणीन पळय 7 करोड म्हणटा लंडनकाराचे गेल्लेले तितूंतलो एकूय रुपयाही ताका मेळोंक ना तो हे खूब जाण सपोर्टर डाय हार्ड सपोर्टर पयशे एकठांय करून पळय धाडलेले ते कांय तुमी वांटून दिवंक ना कोणाक मागीर तुमी पळय नंबर 3 आसतले न्हू दोनी सिटांनी बीजेपी जिखलो तुमचे लिडर मरे हॅपी आसतले आनी तुमी मरे वाजयतले पळय आनी बाय द टायम यू कम टू नो दॅट युअर लिडर वॉज वीथ द बीजेपी इकडे इलेक्शन जावन वयतले आनी बीजेपी आमकां आनी तुमकांय गुहावयतले लंडनकार बरे आहा रे आपणाची पोर्चुगेज पासपोर्ट घेवन तांकां जेवण हाण मेळटा काम नाल्यार पयशे मेळटा तेंचे हेल्थ कॅर सगळें सारकें आहा जाग्यार तुमचें मरे तुमीन पळोवंक जाय आनी त्या लंडनकारांक गोंयचें पॉलिटिक्स कितें तें सोजमोना हांगासर तो सगळो लोक तर एकठांय सगल्यो पार्ट्यो लोक दुस्मान एकठांय जाल्लेले आहा जाल्यार हांकां आजुनूय गिन्यान येयना आनी त्या दुसरे फावटी हें तर हें वोट स्प्लिटींग जायत गोंयचो लोक मरे तुमकां हान तोंचतले आतां उपकार करून मागता हें म्हणलां म्हणून तुमकां तुमी सारके फेमस जाल्या फेक आयडी घेवन एक्टिविस्टांक सगळ्यांक ट्रोल करपाक गाय घालतले खूब जाण घाला रे म्हाका घाला रे आय डोंट मायंड आय ऑल्सो गिव समटायम्स काँग्रेस वोटर हांव जाणा तुमी सारके वाजेलेले आहा थोडे तुमी आर्जीक मारूंक सोदता हे इलेक्ट जावन थी वचोन बसता बीजेपीचेर म्हणून आयका रे हें पार्लमेंट इलेक्शन आनी हांकां तो 3रो टर्म मेळलो जाल्यार ohले लॉ पळय काडून दवरल्या न्हू तुजे उकोल तुका आनी भितर घाल तुजें बाटूय आहा ohले लॉ मांडून दवरलेले आहा जाणा तुमी वाजेल्या म्हणून मेक शुअर यू टर्न अप फॉर वोटींग आनी कोणाचें मरे आयकोनाका आनी आर्जीक म्हणून ते मारिनाकात तांकां आर्जीक मारूंक सोदता डायरेक्ट बीजेपीकूच मारल्यार जाता आतां थोडे खूब जाण शिमरे पळय MLA आहा काँग्रेसाचे निवडून येयलेले ते बोत हात लोकांक सांगपाक बीजेपीक मार म्हणून तेंचें तुमी आयकोनाकात तेणीन तुमकां आनी आमकां सगल्यांक कॅट केला रे काँग्रेसाचेर निवडून येवन तेणीन बीजेपीन जाम मारला कोल्ली गॅरंटी म्हणून घेता रे तुमी तेंची
ते बरे आहा रे, ते जोडटले आनी कितें गोंयां इकून काडटले, तुमी आनीक फोंडान पडटले. कोणूच पळय ते 7 जाण पळय तिकडें गेल्यात, तेंचे कोणूच मरे आयकोनाकात. इतकोय साबू लायलो जाल्यार तुमकां. आतां कॅन्डिडेट श्रीपद भाऊ, नॉर्थ गोवा BJP, मनीस बरो, पूण 20-25 वर्सां एक तेणेन गोंयची जाप पार्लमेंटाक काडूंक ना. आतां तो कितें एकूच जोरयता ते कितें आयुश हॉस्पिटल म्हणून, आनी तेंय रेडी जाल्यार नोको, आनी आमकां कितकीं कामां मेवल्या ती हांव नोको. खूब जाण रोड आसा BJPचेच म्हणटा, कांयच तोंड दाखोवंक ना, कांयच म्हणटा उलोवंकूय ना. नेक्स्ट मागीर बाय देंपो, हजारांनी कोट्यांनी पयशे आसतना हे गोरिबाचे हाल केहे सोजमोंक येतले हेका, सांगात रे बाबा तुमी. आतां खूब लोक म्हणटा ती तर जिखत, ना जिखल्यारय पॉसिबिलिटी आहा अदानीशीनही तेंचो संबंद जातलो, आनीक पयसो हाडून तुमी सगळे वचपाचे आहा वयर. मागीर म्हणोंक लागले कोण, तेणेन ही खूब सोशल वर्क केला, पूण भोव थोड्या लोकांनी तेजो फोटो पासून पळयलोलो आहा. गोडेक सोशल काम केलां आसतलें हाय सोसायटीन. आयका रे सगळे कॅन्डिडेट एकमात सांगता, फाल्यां तर ब्युटी कॉन्टेस्ट जाली न्हू, हँड्स डावन ती जिखता, आनी तुमी कोणूच कांय म्हणचे ना. सारकी ब्युटिफूल आहा ती. एकूच मातशें प्रॉब्लेम जावंक आहा, ते कॉम्पिटिशनाक पळय क्वेश्चन आन्सर्स आसता न्हू, भिवपाची गरज ना. CM प्रमोद सावंत आनी माविन गुदिनो ते आन्सर मरे रिप्लाय ते दितले. मागीर येयलो मनोज परब, उजो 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 पोगो तो जालो गोबर. येयलेल्या एक्टिविस्टांक तो सकला घालूंक लागलो आनी ऑपोजिशन लिडरांक. पूण जेन्ना ते ऑपोजिशन लिडर BJPन गेले तेन्ना तो उगी रावलो. गोंयच्या प्रोटेस्टाक सगळो लोक एकठांय आसतना तो येवंक ना आमच्या बारी. मुद्दम मरे त्याच दिसा आनी खंय मिटींग करून डायवर्शन, ताका नांव दवरपाचें डायवर्टर म्हणून, टॅक्सी ड्रायव्हरांचें तेंच केलां. आनी खूब आनी विशय येयल्लो हेका प्रोटेस्टाक खंयसरूच व्हरोन लोकांक कन्फ्यूज केलें. आतां खूब जाण फायनान्सर आनी कॅन्डिडेट रडटा की तेणीन तांकां ही कांय पयशे दिवंक ना. डोनेशन लंडनकाराचे 7 करोड येयलेले पळय ते. मागीर तो कोण BJP एकनाथ शिंदे महाराष्ट्र CMाचो PA कोण चिवटे म्हणून कोण, तेणीन ही 25 लाख एसेंब्ली इलेक्शन आदीं दिलेले वोट स्प्लीट करपाक. कोणेन तो रिसीटूय घातलेलो आहा, आनी ते रिसीट आपणाचो न्हूच म्हणटा. आनी विरेशान कंप्लेन केला, पूण त्या कंप्लेनाचें कांयच जावचें ना. कित्याक सरकार BJP न्हू, तेंचेच मनीस. उजो उजो म्हणत आहा सगळे भुरगे. बाबा उज्यान घालपाक मरे कांय ना. कोरोड पासून मरे BJPन हाडलें. कोण कितें रोगत गोंयकाराचें पिवंक म्हणून पार्टी म्हणटा ही RGP, रोगत गोंयकाराचें पिवंक. कोण B टीम, कोण चोर, कोण कितें म्हणटा तांकां. आतां इतके जाण ऑल ऑफ अ सडन more and more people are coming out and shouting and screaming at him. आनी सपोर्टर कितें म्हणटा, थोडे तेजे मनीस आहा तो ही PMूय जावपाचो आहा. म्हाजे स्पान हें सारकें जावंक शकता. कित्याक PM कॅन बी
प्रायम मॅन फॉर वोट स्प्लिटींग. मागीर येयलो रुपट बाबा, 12वी पास केल्या, कितें ITI कितें केल्या. तो पार्लमेंटान कितें उलयतलो इन पार्लमेंट ती म्हाका कांय खबर ना. 2 सिटांनी म्हाका दिसता तो दोनूय तरी तेंचे येयले न्हू, तो तांकां सांगतलो सगळ्यांक. आनी आयकलें जाल्यार आयकलें तेणी ना सगळ्या पार्ट्यांनी. मनोजाक म्हणटलो PM कर. आतां थोडे दीस आदीं आनी एक व्हिडिओ पळयलो, तो आहलो जाल्यार नको, पूण तेजो भाव कोणाक दादागिरी करतालो कोणच्या बायलांशीं, आनी ती पुलिसांक आपयताली. आतां घोडेक तो जिखलो जाल्यार तेका घोडेक डिफेन्स मिनिस्ट्री दिवंक हा. कित्याक जाणां मरे, चायनाशीन आनी पाकिस्तानाशीन दादागिरी करपाक. थोडे दीस आदीं शोले इगोजेन सांतोंतोन शोले इगोजेन वाती पेटयतालो. आयकरे रुपट बाबा, तुका शेणयला आनी तुका गुणायला, कांयच भियेना कांय. सांतांतोन मरे तुका घरा पावयतलो बरे भाशेन. मागीर येयले आमचे भाई कलाप. 100 फावटी तो MLA, एक टायम MP, युनियन सेंटराचो लॉ मिनिस्टर आहलो, आनी पयलो मनीस वुमन्स रिजर्वेशन म्हणजे ओमके सीट बायलांक ते पार्लमेंटान घालपी पयलो खालाप. आनी BJP सजमलेले तेणीन केला म्हणून मागीर तांकां कोणें उगडास केलो पार्लमेंटान. हें पयलें घातलेलें रमाकांत खालाप म्हणून. कालांगूच ताका मेवलो हांव आनी विचारलें. फाटीं तेजे बायलेचो इंटरव्यू गेल्लोलो हांवें. सर म्हणलें बायलेचो तुजो इंटरव्यू गेल्लोलो म्हणलें पळोवंक पावलाय ना म्हणूंक लागलो. आय लायक हिज ऑनेस्टी. तो बिजी आहा वोटरांचे कितें प्रॉब्लेम जाले ते पळोवपाक. बायलेचो इंटरव्यू पळोवपाक ताका टायम ना. उपकार करून हो व्हिडिओ तेजे बायलेक मातशें तुमी दाखयनाका, ती चावंक हा. म्हाका सोडून तूं वोटरांचें आयकोंक गेलाय. आतां तो सगल्या वोटरांशीं कितें मागता जाणा मरे, म्हाका म्हणटा तुमचो पोस्को दवरा. पोस्को कितें करता, सगळें काम पोस्को करता. हें तुमची चिंतपाचें. नॉर्थ गोवा माय सेमी फायनल कॅप्टन बेरियातो, मिलिटरी डिसिप्लीन मॅन, एक्टिविस्ट नंबर 1. येयलेले फावटी पळय खंयचो दोंगर कातरता, कितें तोडटा मोडटा, गोंयांचें पाड घालता, तो सदांच फुडें आसलो. आतां मिलिटरी मॅन तो खूब जाग्यांचेर तो आसता. तेजे भरपूर फ्रेंड आहा. टॉप दोतोर जावं, लॉयर जावं, इंजिनियर जावं, सायंटिस्ट जावं, ITचे मनीस जावं, डिप्लोमॅट्स तेय जावं. म्हणटत असल्या मनशां बारी भोंवलोय न्हू, तुज्यान गांवांक मरे खूब बरें करूंक येता. आनी तेका करप्शन म्हणटा तें मातूय तेका लायक ना. आतां सावथ गोवा, एज फार एज सावथ गोवा इज कन्सर्न, म्हाका दिसता तो काँग्रेसाचेर रावलेलो आहा. पूण म्हाका दिसता आनीक खंयचोच बरो कॅन्डिडेट ना. डायरेक्टली सांगता. फॉरगेट अबाउट द वोटर्स एंड द वोटींग. आनी आमकां म्हणूंक लागलो तो अहे बोबो उयली मारून जावचें ना. आमकां खंयच्या पॉलिटिकल पार्टीकूच जॉयन जावचें पडटलें आनी सेक्युलर पॉलिटिकल पार्टी म्हणून ताका काँग्रेसान टिकेट दिली.